गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? बरी आहे ना? सजमुता सगळी बरी आहे मग. स्कायलान झाला बरं. फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्यू तुम्ही सगळ्या. तुम्ही स्कायला नापासत मागले मग सगळ्यांनी काही जण मेसेज केले हो स्कायला खबर घेवपा बरें दिसलें. ओके, आणि स्कायलान झालं आता सारखं बरं. हे काम या टॉक कोको मेलन लागून वयता थंयचे टीवी लॉलीपॉप पुटिंग मागीर त्या कितें तोंडाक घालता लॉलीपॉप रिमोटान. हय हिंग्यो नो वर्किंग. फर्स्ट हाय फॅमिलीज केलती. हाय फॅमिली. हाय फॅमिली. हाउ आर यू ऑल? How we all Hope all of you are doing good. have to Hope all all of you are doing doing well. well. And thank you everyone. And thank you everyone. Okay? Okay. डाडा पुटिंग. आणि होय आता बसलाय चहा पिपा. चाय बरा पुरी भाजी आहे त्यांचे फ्लसी हा ते माहीत देते तुमकां तेका बरोबर. त्यांचे पुरी भाजी आणि होस्टर गेला इसकला त्यात फकत हां पुरी दिली त्या काय ना. हय पुरी आनी भाजी दिली न्ही तेका. आज पयली पाटी सकाळ फुडें पुरी भाजी हायन गेलतो. हय ना जाल्यार मागीर लेट येवन खावपाक मेळटा तेका. सकाळ फुडें जाय मेळनासलो तेका. आनी हय दिता फ्लसी कडेन. सो हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली. वॉल्ट्रान स्टार्ट केला आयज मातशें सगळें रेडी कोत्तालें चायेचें. सो मग तुमी सगळीं बरी आहाय म्हणून आनी आमी हाय बरी. सो थँक्यू तुमकां सगळ्या स्कायलना लागून पासत मागली म्हूण. सो जाला सुमराचो स्कायलन बट थोंडी अजून गेलना तेगेली बट पयलींच्या खूब बरो जाता आतां. आनी थँक्यू तुमकां सगळ्यांक लायक तुमी तेजे पासत प्रे केलें म्हूण. ओके, सो आतां आमी च्या पिताय आनी मागीर मेळटा तुमकां. चयता मुखार आयज आहा न्हू घरा कितें पडटा जाल्यार आयज आमकां कुर्मा सांगलोलें. खरेंच मिस्टर जावन काबार येतलो कुर्मा आनी मेळपा ना. वॅज कुर्मा करतलो रे तूं ना जालें काबार मेनू स्टार्ट जाता थिंगा काबार जालो. ओके, सो आमी मागीर च्या पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी हेचो आमगे च्या बीन पीन जालें आनी हांवें क्लिनूय बीन केलें. आनी स्कायलन आनी वॉल्टा हेचो दोगां ज्यूस काडटाय. स्कायलन हेल्प करता म्हाका स्कूल आहा तितलो फोर्सुगान काडटा. आनी हांव कोत्ता कस्टर्ड. वॉल्टा म्हणपा लागला आयज कस्टर्ड कर म्हूण. हांव हेचोय कस्टर्ड कोत्ता. आनी आयज आमगेलो जेवपा मेनू म्हणल्यार आयज वॉल्टा म्हणपा पेज कर म्हूण. सो आयज फ्रायडे बीन न्हू, सो पेज कर म्हूण. सो आतां आमकां कोत्ता हांव पेज आनी मागीर सांजे चयता कितें सांजेरूय बाबा लागून पेज बीन बोंदलो न्हू तेका लागून चयतलें कितें भाजी आहा न्हू नाजाल्यार भाजी आनी ब्रेड हांव सदां हाडटिंगसून हाडटलें. चयता कितें जाता तें सांजेर. सद्या आयज देपरा वयर आमगे पेज. ओके, हांव मागीर मेळटा तुमकां. ज्यूस कोत्ता ते ज्यूस काडटाय न्हू हांव कस्टर्ड बीन करून बीन मागीर मेळटा तुमकां. आनी तेंगे ज्यूस बीन काड जालो हाचो ज्यूस. आनी वॉल्ट्रान तितून थोडेशे आयस क्यूब घायलाय मेळ जालो दिसता. मागीर घालून दिता त्या कितू. आनी हिंगासर मागीर कस्टर्ड रेडी. आतां निवल मोटोरी म्हाका काडून जाय काश्यां. आनी सो आयज हांवें केलो ज्यूस हेजो क्युकुंबर, ग्रीन एप्पल घान, थोडोसो लायम, थोडेशें जिंजर आनी सॅलरी घान. सो एज नॉर्मल हांव ताका दिता. तो दिना चड ताका पिवपाक. ऑरेंज ज्यूस बीन काड जाल्यार जावं कॅरट ज्यूस बीन काड जाल्यार ताका दिता. तो मातशें हांव दिना ताका चड असो.
आनी ते तेचे बायल्यान आहाय बायल्यान म्हणजे हॉला आहाय तो कितें सांगता तेका आमगे कस्टडी जालें जगल्याचो हेड पातलें दवरलो आहा आनी आयज सामकें 2 दीस आहा बरें वेदर आनी 2 दीस सुद्दां पाड आनी वॉल्टर ज्या दिसा घर त्या दिसा वेदर साप बरो ना खरें म्हणल्यार आनी त्या दिसा कामां वयता न्हू त्या दिसा उरता बरें थंय afterwards give that, okay? So मॉन्स्टरागे मॉन्स्टर ट्रक मागता होच Why you want it? सो ताका म्हणलें भायर या काय म्हूण चल जाल्यार वार मारता बायल्यान चोया कितें जाता तें आनी आमी चोय भायर सरलो हाय सो भायर सरलो हाय म्हणल्यार तुमकां सांगलो न्हू ब्रेड हाडपा वयता म्हणून हांव त्या वयता शॉपाचेर सो चलोन वयता या सो मातशी वत आहा म्हूण वॉल्टा सांगलें या म्हूण चलोन आनी स्कायलन ते आहाय आनी वॉल्स्टर आहा आनी तुमकां कितें दाखयचें समर स्टार्ट जालें म्हणटरीच फुलां बरीं दिसताय म्हाका ही ब्लॉसम पिंक ब्लॉसम सो बरीं दिसता थिंग एक मुखार एक रूख आहा आनी तुमकां स्कायलना दाखयता सो स्कायलना त्या दिसा सायकल हाडलो न्हू स्कुटी तेगेली आनी वॉल्स्टर तेगे घेन आहा कासो वेसयता कितको वयता चोय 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 एक्सपर्ट गाडी आसा चोय चोय ब्रेक बीन कितको चोय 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 कितको फास्ट वयता आनी वॉल्टरान चल ताका आतां रे पयर काल काय पयर घेवन गेलो तांकां वत आहा तेन्ना अशें सकलू घेवन येयल्लें ते दोन चोयलो ताका हें चलयता आतां उडोवं लागलोलो बाब येयले तेदोना वॉल्स्टर येयले तेदोना लेट्स गो म्हूण समराकू बरीं दिसताय ही समरा चोय हिंगा आतां वाटेर वयता आहा ही सगळीं हें चोय दिसता पडटा तुमकां सो बरीं दिसताय तीं फुलताय तीं सारकें रूख तेंचे एक पाटी सोल फुलोन गेलो म्हणटरी मागीर येता तांकां पानां सद्या काय अर्दी रूख फुलचे आहा हेचे आनी हेच ते गेले हेचे वॉल्ट आहा तेंचे बरी हॅप्पी तो सारको सांग हॅप्पी तो सारको गाडी घेवन भायर येयलो म्हूण दाखयता तुमकां मुखार ओके आनी चोय अनेक भाशेची चोय बरी दिसता कप अशी ओय बरी दिसताय लोटस टायप अशी ही समराकू फुलताय आनी आमगे अशें ब्रेड घेयले वता आमी ब्रेडा लागून येता हिंगा आनी ब्रेडा लागून येयलोले अशें दोगांनी एक लॉलीपॉप घेयला ब्लू कलर आनी तेणे ब्लू कलर घेयला आनी स्कायलनान घेयला रेड कलर विच कलर यू टूक रे अशें रेड घेयला तेणे खाते दोन डिस्टर्ब जावं शिरी पडना घे हे घालू बरें दिसताय रूख सारकें पटोरी आनी आमी चलोन वयता तेन्ना वाटेर हो पिंक कलर चोयल तुमी बरो दिसता तो सारको बरो दिसता ही बरी सकल आहा हिंगा मागीर जोडटो ती एक तुटून घेवन येयलो म्हाका बरें दिसता ही
हेज्यांनी डार्क आनी कलर आहा सो हेज्यांनी डार्कूय कलर उरता थंय आनी फुलची हाय आतां कोळे येताय समोरा झाडां चोवपा बरें दिसताय बरें दिसताय व्हडलो भोव मारतलो चोया कित्याक हाडलो म्हणटले आमचे आमगेले येयले आनाच तुका पडचंय काढला पिंक कलर ब्लॉसम फुला मरे वाशेल आसतना थोडा सो हेचो हांव एकशे येयला सो हांव म्हगे रिचार्ज करपा येयला हिंगा सो म्हगे रिचार्ज काबार जाला घराचें इलेक्ट्रिकें आनी वॉल्टर आनी स्कायलन आनी वॉल्स्टर आहाय त्या सायडीन तांकां सांगलें घराको वच म्हूण आनी हांव म्हणलें रिचार्ज करून घेवन येता थंयसान पयशे काडले हांवें आनी आतां वयता रिचार्ज करपाक आनी ते बरें हाटल्यान हाय आतां तुमी सुसेगाद येयाय हांव म्हणल्यार पयलीं वयता सो हांव वयतें रिचार्ज कोत्ताय तें केन्ना हांव तुमकां दाखयलो चोय शॉप भाजी मेळ्ळो म्हणून रेड कलर भाजी मेळटा म्हणून त्या शॉपाचेर रिचार्ज करूं वयता आनी ते पावले हेच मुखार आनी हांवें घेयला बारकेलो एसो कितें म्हणटा हेका दुदयो सो दुदयो पायस करपाक ओके जैता केन्ना कोत्ता तें आयज जावपाना हाल बीन केल्यार आनी तुमकां आमगे घराको वयता त्या वाटेचेच झाड फुल्लो हाय ती बरी दिसताय आनी हेच ते पावले सोल मागीर झडटो ते झडोंक लागली ते बरो दिसता म्हाका हो येदो आहलो आतां व्हडलो जालो तो पयलीं हेज बरे हात पावोन मोण हाडूंक मेळटालीं आतां पावनाय ते बरें आनीक घेवन वयता हांव व्हडलो भोव मारतलो ते पावले हेच हेच दिसता पडटा तुमकां वोल्ट घेवन हांव आनी वोल्टा ना हातीना हांवें फूल दिलो न्हू वोल्टा हाती हांवें फूल दिलो आहलो न्हू तें आजून आहा एक वॉक एश जाली जायताय हे किसान ते वयर या म्हणटाय गाय कितें कोत्ताय ते पावले ते स्कायलन आनी वॉल्स्टागे गाडी स्कूटी चार्ज काबार जालें दिसता आनी वॉल्स्टागे स्कूटी चार्ज काबार जाली हांवें सांगलो न्हू तुमकां आजून हाती आसता म्हणून नाचे वोल्टे आजून मुगे मोगा फूल घेवन आहा आनी काडले थंय सांगलोलें न्हू तुमकां बॉब मारतो म्हणून लोकांचे बी झडटायचे आनी वॉल्स्टाचो कितें घेवन येयलो तो सो ना ताका ना तेगे मासीन गिफ्ट दिला सो मासीन ताका ना गिफ्ट दिला बर्थडेया सो बर्थडेया ना ते पावोन आहलोलें
आनी पावना म्हणटरी गिफ्टूय बीन पावना आसलेलो मागीर वॉल्स्ट्रा सांगलें वॉल्स्ट्रा तुगे मासी बर्थडे फर्स्ट टायम तेका हॉलिडे मेळोना आसली ना ते एवरी तेगे बर्थडे आहाच आनी वॉल्स्ट्रा सांगलें ह्या पाटी तुगे मासी बर्थडेया ना मरे म्हणलें या खूंय आपूण खूंय ताका उलोवपा ना खूंय आनी आपूण खूंय तेजे एंग्री आहा म्हूण सांगतालो मागीर ते पयर येयल्लें आनी येयले त्या दिसा तो घेवन येयलो आनी वॉल्स्ट्रा म्हणलें ना तेणें चोयन ते वॉल्स्ट्रा तूं भायर आहा सो तेका चोयन हेका चोयन म्हणपा लागलो आपूण खूंय सगळें राग बीन सगळें खूंय तुजे वयली इसरोलो खूंय आय एम नॉट एनी मोर एंग्री ऑन यू खूंय गिफ्ट मेळटरी मातशी हें जालो आनी हें सो लागलो तो वॉल्टरा लास्ट फ्रायडे सांगलो तेणें रे व्हर म्हूण घरा रावंड मारी तो आनी आमी येयलीं वयर बाप ते मात सकयल हेळ्ळे आनी हेचो बेग बेगीन हें वॉल्स्ट्रान ब्रेड घालून दवरलो हिंगा दवरलोय ते मात सकयल हेळ्ळे आनी जायत दीस जाले सकलूय बीन वचून आसलो न्हू आनी मातशें ते हेटोरी मागीर हांव वयर येवन चाव केलो तांकां आनी च्यायको आयज हांवें केलो शिरो तेजो शीर खावपा बसलें आनी शीर खावपा बसलो आहाय आनी चाव गायलो आहा ती हाडटा तांकां तांकां दिता तेन्ना दोगांयकू सारकें दिवपा जायना जाल्यार सान दोगांय झगडटाय मागीर आनी वॉल्टा गेलो आहा वॉशरुमा येतलो मागीर च्या बीन पीन जाल म्हणटरी करपा जाय तेच बीन आनी न्हांवपा जाय पयलें सो बाब न्हांवलो वॉल्स्टर न्हांवलो तो इस्कलासून येनू न्हांवता आनी आमी न्हांवता मागीर तेच बीन करपा जाय आनी मागीर जेवपाचें सो ब्रेड हाडलो आहाय न्हू सो सांजेर आमी ब्रेड खातले ब्रेड आनी भाजी ओके सो वॉट यो बाय करपा यो तांकां सो हय आनी एक पाटी हांव तुमकां सगळ्या थँक्यू म्हणटा तुमी स्कायलाना पासोद मागली म्हूण तुमगे टायम काड सो थँक्यू जाता बरो पूण एके पाटी भिरांत दिसता जेन्ना भायर बीन घेवन गेले ते दोना पोतून थंडी जायत बीन म्हूण चोयता केशें कोन्न कितें जाता तें बीन काल येयलो तेका हितूंतल्यान सावन जीपींतल्यान सावन कॉल केलोलें तो केसो आहा काय म्हूण सो हांव पयलीं एपॉयंटमेंट घेयलो आहलो न्हू सो तेका लागोन बीन तेम केलो दिसता म्हाका सो मिस जालो मातशें घेवूं मेळो ना आनी हय च्या पिवपाचें आनी आमगे ड्युटी स्टार्ट मागीर सो आमगे हो व्हिडियो हिंगा एंड कोत्ता आयचो व्हिडियो तुमकां लायक जाता प्लीज लायक कोराय शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय तुमगे फ्रेंड्सा फॅमिली ओके सो टिल देन टेक केयर बाय बाय सी यू इन माय नेक्स्ट व्हिडियो गुड नाईट गॉड ब्लेस यू मोगास दी खंयचे चाये बसलो हाय दोगे Moga's family, guys.